नमस्कार इष्टा, इलेक्शनं सोपली, ब्रोकर्स कामांक लागले गोयचो जाग्यांचे धंदे करपाक. हा पळय कालचेच घ्यायचे 6 जून 2024 किदें इलेक्शना पयलीं ब्रोकर राण्यान जो 39A म्हणून कायदो हाडलो तेजे रुल्स पब्लीश केला. हे आतां रुल्स 39A म्हटले किदें ते पयलीं आतां परत एकदां तुमकां समजयता. 39A म्हटल्यार आतां जितले दिल्लीचे मागीर हैदराबादचे तेलंगणाचे जे गोंयचे भायले व्हडले व्हडले रियल इस्टेट जे प्लेयर्स आसा पळय देशभरान जे ऑपरेट जातात लायक लोधा मागीर आनीक कोण कोण ते सायडीन मोर्जे रेड्डीन जो ट्रॅ सारको बोवाळ करून सोडलेलो आसा हे सगळे आतां गोंयांत शेत जमिनी सुद्दां घेतले आनी ब्रोकर राणे जो बसलेलो आसा तो तांकां ते सेटलमेंट म्हणून कन्वर्ट करून दितलो. हे ब्रोकर राण्याचो धंदो जाल्लो आसा. तर हो आतां कायदो जो इलेक्शना पयलीं तेणी हाडलेलो तेजे रुल्स आतां काल गॅजेट केल्लेले आसा. सो ब्रोकर आपल्या धंद्याक लागलो आनी गोंयकारांनी स्पेशली खास करून नॉर्थ गोवाचे जे आमचे गोंयकार आसा शाबास बेस्ट काम केल्या. गोंयची नाशाडी करपाक आमी कशे नॉर्थ गोवाचे लोक सारके फुडाकार घेतात तेजे अनेक उदाहरण दिल्लेले आसा आमी. आतां पयलीं ओपिनियन पोलाच्या टायमार आमी दिले, आतां हे अनेक उदाहरण ना पटना जाल्यार एक काम करया आमी. आमचो आतां खासदार जो आसा पळय श्रीपाद नायक ताका सांगया बाबा रे तूं विश्वजीत राणे कडेन उलय आनी हे जे धंदे चलयला पळय ते बंद कर म्हणून पळोवया. आमचो भाऊ करू शकता अले हे भाऊ सद्याक रिटायरमेंट फेजीक आहा. तेणी पयलींच सांगलेले हे आपले लास्ट इलेक्शन. सो आतां ताका निवडून हाडल्यात तुमी, आतां ताका कांय विचारप ना, ताका आराम करून. आनी हो ब्रोकर आतां आपलो धंदो चालू केल्लो आहा तेणी. आनी वाळपयच्या लोकांची जी करामती इश्टानो, वाळपयचे लोक मेनली सत्तरीचे लोक मेनली कारणीभूत आहा गोंयची नाशाडी करपाक. आनी सत्तरीच्या लोकांक मेसेज सोडटा हांव की पापाचे घडे जशे तो भरता पळय तुमचे तितलेच इक्विवलंट भरपाक लागलेले आहा इश्टानो. तुमी ह्या पापाक भागी ना अशें समजपाचे ना, तुमी इक्वली पापाक भागी आहा. तुमच्या लोकांची ही जी मनस्थिती आहा पळय हो एक व्हिडिओ आयचून आयकून घेवचो इश्टांनी. इश्टानो सत्तरीच्या लोकांची मनस्थिती ही जाल्लेली आसा. आनी जे कोणे बाबा अमके पोटी खातले तमके पोटी खातले ही सगळी फकाणां आमकां खाल्ल्या समज बाबा अमके पोटी फाल्यां तीन पोटी लोकांक दान करता. तो बाबा लोकांक दान करता, कोण बरो ना म्हटलो ताका हेल्प करता, कोणाक शिक्षणाक ताका हेल्प करता, कोणाचें लग्न उरलें जाल्यार ताका हेल्प करता, कोणाक आनी कितें जाय म्हटलें ताका येता म्हणटा तो, कोणाचें घर पडलें ताका हेल्प करता तो. सगळ्या कामांक आपले तिजेरूच व्हरून पॅक करिना खाल्ले खाल्ले म्हणून. आनी बाकीचे लोक पेडण्या बिचोले 17-2 नांवान कशे पेडण्या आनी बिचोले विकूंक काडलेले आसा पळय तेजे उदाहरण आमी हेज्या पयलीं दिल्लेले आसा व्हिडियोनी. परत जाय परत व्हिडियो काडटा, नेक्स्ट सिरीज हितुनूच काडटा की सत्तरी आनी बिचोलेच्या लोक सॉरी सत्तरी न्हू सत्तरीचे लोक तर सारके रूटकॉज जाल्लेले आसा. तेच हे असल्या लोकांक निवडून हाडटा म्हणून. सो पेडण्या आनी बिचोलेच्या लोकांक आपल्या पांयार कशी कुराड मारून घेतलेली आसा पळय ते सांगपाक आनी एक व्हिडियो काडटा हांव. कित्याक नाल्या हो व्हिडियो खूब व्हडलो जातलो. सारकें समजोंक जाय तुमकां की तुमी कशे स्वताच्या पांयार कुराड मारून घेतलेली आसा ती. आनी हितूंतल्यातल्यान आतां आमी ट्रबल शूट कंट्रोल कशे करतले तेजेर आतां विचार करया. नाल्या ओपिनियन पोला टायमार आमी बरेच काण केल्लेले जर ते साउथ गोवाचे आनी स्पेशली सालसेचे लोक नासलेले ज्यांच्यांनी ह्याय फावटी आपूण कितले गोंयकार आनी गोंयाक लागून कितले मोगी आसा ते तेंच्यांनी दाखोवन दिल्लेले आसा कॅप्टन विरेटो असले एक्टिविस्टाक निवडून हाडून. आनी तुमी कितें केले कशेंच आमी सुदारचे ना. हे आमी दाखोवन दिल्लेले आहा नॉर्थ गोवाच्या लोकांनी. आनी जर सुदारपाची जर आमकां इच्छा आहा जाल्यार आमकां आतां भायर सरोन तो आमचो भाऊ आहा तेज्या दारान वचून ताका सांगचें पडटलें बाबा रे तूं त्या ब्रोकर राण्या कडेन उलय आनी हे धंदे बंद कर म्हणून. पूण तेजे कडेन जातलेशें म्हाका तरी दिसना, पूण प्रयत्न करपाक हरकत ना. तुमी कितले लोक तयार आहा ते कमेंट्सांनी सांगचे इश्टान विचार करया आमी. नाल्यार गोंय आमकां नॉर्थ गोवाच्या लोकांक नाल्यार ते सायडीन पळचेच पडटले. विचार करा, देव बरें करूं.